मोगाच्या भावा भयणीनो, 1888 वर्सा एका फ्रांसाच्या वर्तमानपत्रांत एक खबर हाडली. हेडलायन्स: द मर्चंट ऑफ डेथ इज डेड. द मर्चंट ऑफ डेथ इज डेड. म्हणजे मरणाचो वेपारी मेलो. तो कोण? आल्फ्रेड नोबेल. तो एक विज्ञानी आसलो, एक सायंटिस्ट आसलो. ताणें डायनामायटाचो सोद केल्लो. And the journalist heavily criticized him, saying, Dr. Alfred Nobel, who became rich by inventing ways to kill more people faster than ever, has been dead. तर मोगाच्या भाव भयणीनो, खरें म्हणचे जाल्यार आल्फ्रेड नोबेल मरूंक नासलो. ताचो भाव लुदवीक मेल्लो. आनी वर्तमानपत्रावेली खबर आयकून ताच्या काळजाक खूब दूख भोगली. आनी तो चिंतूंक पडलो, म्हजो भाव मेलो आनी म्हजी खबर द मर्चंट ऑफ डेथ म्हणून म्हाका पासरलो. तर हांव खरेंच मरतकूच हेच भशेन म्हाका लोक कडकतलो काय. आनी तेन्ना एके भाशेन तो वावुरलो. सगळे आपल्या लागीं आसा तितलेय दुडू शांती हाडूंक वापरूंक. शांती कोण करतात? तांकां कितें तर बरें करूंक. शांती करणारे जे सायंटिस्ट आसात तांचे पासत कितेंय तर करूंक. आनी हे भाशेन नोबेल पीस प्रायज ताणें घडोवन हाडलो. आनी सर आल्फ्रेड नोबेल शांतीचो दूत जालो. ही बिकेम द एम्बेसेडर ऑफ पीस. म्हाका भाव भयणीनो, आज पवित्र सभा क्रिस्ताचो सेवा धर्मांचो उगडास आमी करता. आनी आयज सोबीत सुंदर वाचप आमी आयकल्या. पयलें वाचप लोक घंटीच्या वाचप. थंयसर आमी पळयता, इस्रायल पोरचेक देवान गुलामपणांतली सोडयली इजिप्ताच्या हातांतली. कितलें कितलें तांकां बरें केलें. पांय भिजयनासतना तांकां तांबड्या दर्यांतल्यान आडतोडीसान पलतोडी व्हेली. तांकां थंयसर स्वर्गावेलो माना धाडून तांची पोटाची भूक मारली. खोडपाच्या उदकांतल्यान तांची तान पिवंक तांकां फावो केलें. आनी हे भाशेन तरेतरेच्या सगळ्या वायटांतली तांकां सोडयली, तांकां वाटायली, तांकां निवारली. पूण ही पोरजा ओन उपकारी पोरजा. ती देवाचेर गुणगुणटा. कित्याक म्हूण आमकां हांगासर हाडल्यान मरोंक. आमकां हांगासर मास ना. आमकां जाय जाय तेन्ना थंयसर आसली गुलामपणान आमी ओदीक खुशाल आसली. हे भाशेन ती गुणगुणटात. आनी हे भाशेन ती गुणगुणली देखून हाचो परिणाम म्हणल्यार तांचेर मरण. हे विकारी सोरोप तांकां घास मारूंक लागले, तांचो जीव काडूंक लागले. तेन्ना ते भियेली. दे रियलायज्ड देयर फॉल्ट. ती धांवली मोइजेसाशी. आनी मोइजेस तांच्या नांवान देवा लागीं बोगसणें मागता. आनी देव काकुतीचो देव. देव राग धरतलो देव न्हय. देव आमकां परतून मोगान वेंगयतलो आमचो देव. तर तांची काकूत करता. आनी मोइजेसाक सांगता, एक खांब्याचेर एक पितळीचो सोरोप उबार. आनी जांची नदर ह्या सोरपाचेर पडटली ती मरोंक पावची ना. आनी हे भाशेन देव तांकां बक्षिता. देव तांकां आपले वेंगेन परत हाडटात. हो शांतीचो देव आमचो. हो काकुतीचो देव आमचो. हेंच आमी शुभ वर्तमानान पळयलां आनी आयकलां. देवान आपल्या एकल्याच पुताक दिलो, इतलो ताणें संवसाराचो मोग केलो. जॉन 3:16. जॉन 3:16 वर्स. God so loved the world that he sent his only son. कितें करूंक? नॉट टू कंडेम द वर्ल्ड. मनशाचेर फॉर्मोन मारूंक न्हय, पूण आपल्याचेर विस्वास दवरतात तांकां बोगसणें दिवचे खातीर. पयलो आदाम ताणें देवाचें उतर तोडलें आनी हे भाशेन पातोक ह्या संवसारांत आयलें आनी ताचे बरोबर मरण. पूण जेजून आपल्या कोश्टा मरणा जिवनपणा वरवीं हे तुटलेले संभूण ताणें परतून एकठांय केलें. He reconciled us. Adam sinned and he put us away from God. But Jesus reconciled us through his death and resurrection. इतलो ताणें संवसाराचो मोग केलो. जेजू वरवीं आमकां देवान शांतीची भागीदारां केल्यात. हांव सांगूंक सोदता तें हें, देव मनशाची पातकां तांचेर आड मनान धरिना.
पूण क्रिस्तांव सभेन देव संवसारांतल्या सगळ्या मनशांक आपल्या वेंगेन परतून हाडटा म्हण भाग्योन पावलो आमकां उगडास करता. तर मोगाच्या भावा भयणीनो, तुजें आनी म्हजें कितें? हें देवाचें उतर आयकून आमचो जबाब देवाक कितें? तर ह्या इस्रायला पोरचे भाशेन सगळें देवान तांकां दिलें, पूण तरी आसतना ती देवाचेर गुणगुणूंक लागली. देवान आमकां कितें दिवंक ना जायत आयज पर्यंत? इतले पॅन्डेमीक येवन गेले, आयज आमकां जिवी दवरल्यात. आमचे सगळे कुडीचे सांदे, आमच्या लागीं घर आसात, पूण कोणाचो बंगलो पळयतकूच आमकां आशा तसलो बंगलो आमकांय मेळूंक जाय आसलो. आमच्या लागीं गाडी आसा, पूण तरी आसतना ती व्हडली गाडी पळोवन म्हाकाय ती गाडी जाय आसली. आनी ही आनी ती संवसाराची आशा आमच्या काळजान वाडत वता. मोगाच्या भावा भयणीनो, थोडेशे दीस जाले एक व्हिडिओ व्हायरल जाल्लो हांवें पळयला. तीग जाणांकूय कुड्डी, एक चेडू आनी दोग जाण चेडे, एकलें जल्मांतान कुड्डें आनी दुसरो ल्हान आसतना 9 वर्सांचो आसतना ताचे दोळ्यांचेर रिंग पडलें आनी तेन्ना ताचे दोनूय दोळे कुड्डे जाले. आनी तिसरो आनी एकलो हेच भाशेन तो कुड्डो जालो. दी कॅनॉट सी, पूण देवाचेर ती गुणगुणिनात. तिगाय ती एकठांय जाल्यात आनी हांगासर ह्या सर भोंवतणी ह्या दिसांनी आपलो वेवसाय करूंक, आपलो वावड धंदो करून, आपल्या पोटाची भूक मारूंक सोबार जाणां आपलो धंदो करतात आसतलीं. तांतली मदलीं खंय ती एक स्टॉल घालून आसात. कितेंय जावं ते टावल्स जावं ते धाकट्यो वस्तू ती हाडटात आनी ती विकतात. कित्या पासत? तर आपल्याच्या पोटाचें उदारपासण करपाक. तांचो एकल्याचो पांय कुड्डो, तर घरच्यांची ते सांबाळ करतात. गुणगुणिनात देवाचेर केदो व्हडलो देवाचो हो तांचे सगळें देणें. म्हाका भावा भयणीनो, आमी गुणगुणटा. आमकां दोळे आसात, आमकां कान आसात, आमकां हात आसात, आमकां पांय आसात. एक गायन आसा इंग्लीश भाशेंतल्यान, दे से आय हॅव नथींग, आय एम पुअर, बट सो रॉंग दे आर रॉंग, बिकॉज आय हॅव अ रूफ ओवर माय हेड, आय हॅव अ बेड टू स्लीप, आय हॅव फूड ऑन माय टेबल. तर हे भाशेन सगळें आसतना हांव कसो दुर्बळ? देवान म्हाका सगळें दिलां. दे आर सो रॉंग. म्हाका देवान आपल्या देण्यांनी भरल्यात. तर म्हाकाच्या भावा भयणीनो, खरेंच आमी जें कितें आसा तें घेवन आमी धादूस जावंक जाय. हो इस्रायल लोक गुणगुणूंक लागलो देवाचेर, आड कडपलोवंक लागलो. हे भाशेन तांच्या काळजान राग कसो शिजोवंक लागलो. देवाचेर ती आड पातक करूंक लागले. जेन्ना आमच्या लागीं आसा आनी आमी आनीक आशाता तेन्ना हे भाशेन आमच्या काळजांनी आशा जाता. कोणाच्या लागीं आसा ताची आमी निड्डुकाय करता, आमी नागोवंक सोदता, आमी फटोवंक सोदता, आमी एकामेका लागीं झगडटा. हे भाशेन अदीक आनी अदीक झगडी आनी केस्तांव जातात. मोगाच्या भावा भयणीनो, लेट अस बी सॅटिस्फायड वीथ वॉट वी हॅव, वॉट गॉड हॅज गिवन अस. भाग्योन फ्रांसीस शावेर तो ताच्या लागीं जायतें आसलें. व्हडला ग्रेस कुटुंबांतलो तो भुरगो, तरणाटो, सगळें सांडून देवाचे मोहिमे खातीर तो देवाचें राज, देवाचें उतर परगट करूंक गेलो. ताची आशा आसली एक व्हडलो फामाद प्रोफेसर जावंक आनी आपलें नांव संवसाराक गाजोवंक. पूण जेन्ना भाग्योन दिनासान ताच्या कानार हीं उतरां फुकलीं जेजूची, कित्याक उपकारत? सगलो संवसार सोडून इश्टा आनी शेकीन तुजोच आत्मो इबाड करून हीं उतरां नियाळून ताणें व्हडपण आनी संवसाराची आशा सोडून दिली. आनी आज देवान ताका व्हड केलो. आख्ख्या संवसाराचो लोक ताचें दर्शन घेवन येता. मोगाच्या भावा भयणीनो, आमी आमकांच सोडें करता तेन्ना, आमी आमकांच सोडून दिता तेन्ना, आमकांच देवा पासत आमी एके भाशेन आमी देवा आमचे गूण आमी भेटयता समोर तेन्ना देव आमकां वयर काडटलो. ताची देख आमी घेवया. आनी जशें हांव सांगतालो, जेन्ना तर आमी संवसाराची आशा दवरता तेन्ना झगडीं, केस्तांव, क्रोध, विंगास हे भाशेन सुरू जातात. तर आमी संवसाराची खोटी आशा सोडून दिवंक आमी वावरुया. लेट अस बी सॅटिस्फायड वीथ वॉट वी हॅव. देवा कारकां दिवया. तितलेंच न्हय, आमच्या लागीं जें आसा तातूंतल्यान आमी दुसऱ्यांक बरें करूंक वावरुया, दुसऱ्यांची सेवा करूंक वावरुया. दीस इज वॉट वी आर कॉल्ड फॉर. दीस इज आवर वोकेशन. सो सर्गीचें राज परगट करूंक. जेजू देवाचो पूत ह्या संवसारांत आयलो. कितें ताणें केलें जायत, कितले कोश्ट ताका दिले. ताका कुर्सार किडायलो, ताच्या माथ्याक कांट्याचो मुगूट घालो, ताका सोयती काडल्यो. पूण कुर्सार रावन तो कितें म्हणटा जायत, बापा हे सगळे म्हाका त्रास दिल्यात, म्हाका कुर्सार मारला, एक पावस घाल आनी सगळ्यांक तांकां बुट्टी घालून बुडय, तांचेर एक सुनामी घाल, स्वर्गांतल्यान तांचेर एक गुजो घाल, एक अर्थक्वेक घेवन सगळ्यांक तांकां मार उडय, अशें म्हणटा काय जेजू. शांतीचो
दूत तो कितें म्हणटा एकाच सुत्रान बापा ते कितें करतात तें नकळत ताका भोगोस दे नो नॉट वॉट दे डू फॉरगिव देम फादर ही देवाची जेजूची उतरां तर मोगाच्या भाव भयणीनो आमचेर जायते वायट करतले आसात दुबावेरेक जायत घडये आमचीच घरची आमची कुटुंबाची वागणी झगडटात घडये भाटां बेसां पासत जायत घडये आमची शेजारी जायत घडये आमचो दुसरो लोक जायते वायट आमकां करता आमी कितें करुया देवा तांचे शिराप घाल तांचे घट्टण जावं दी तांकां काबार करून उडय अशें आमच्यांनी मागणी करूंक जाता जायत मोगाच्या भाव भयणीनो क्रिस्ताचे पाटलावदार आमी शांतीचे दूत जावंक जेजू आमकां आपयता तर आमच्या शेजाऱ्या सांबाऱ्या सभेक जायते फावटी असलो राग आसा तेन्ना आमी पयस करूंक वावरूंक जाय आमी एक डायलॉग करूंक संवाद करूंक कितेंय वायट बरें आसा घडये सजमून उलोवन दोगा तिगा जाणांक एकठांय करून हे भाशेन डायलॉग करून जाता ते भाशेन काबार करूंक जाय आमी कितें करता आमी झगडटा आय वील सी यू इन द कोर्ट पळोवया तूं कितलो हुशार आसा तो ही म्हजी बिजास हें म्हजें व्हडपण तर मोगाच्या भाव भयणीनो राग आमकां काबार करता पूण पोत्यान जाल्यार जेन्ना आमी एकामेका लागीं शांती करता सवस्काय करता तेन्ना कितलें बरें समाधानान आमच्यांनी जिवूं येता आमच्यांनी हो संवसार हे भाशेन सुरू करूं येता पूण आमी हो संवसार आमच्या झगडी वरवीं आमच्या दुस्मानकाये वरवीं आमी हो संवसार इफेर्न करता आमच्याच हातांतल्यान जायते फावटी सायबीण पासून आसा जाल्यार दुस्मानकाय आसा आमी ती सायबीण व्हरूंक सोदिना मोगाच्या भाव भयणीनो सायबीणीक कितें दिसतलें जायत तर आमी मागुया ते सायबीण मागीर लागीं मागुया बागीन फ्रांसीस शावेर जो पाप साहेबाचो प्रतिनिधी कसो ह्या गोंयांत आयल्लो तेन्ना ताणें पळयलें पवित्र सभे मदें याज्ञिका मदें पासून जायते फावटी दुस्मानकाय आसल्यो वेगळोच आसलो तर तो वावुरलो तांचे मदें समाधान करून भोगसण्याची हातयारां जावंक ताणें तांचे लागीं मागलें तर मोगाच्या भाव भयणीनो आज जेन्ना क्रिस्तांव नांवान जेजू आमकां भुगशिता आमकां मागता शांती करूंक आमचो राग द्वेस पयस करूंक मागता हो आमचो विशय राग द्वेस जळटा थंय शांतीची हातयारां आमी लेट अस बिकम इंस्ट्रुमेंट्स ऑफ पीस लेट अस बिकम एम्बेसेडर्स ऑफ पीस शांती या समाधान हाडून आनी हे भाशेन देवाची शांती भोगूंक आनी शांती दुसऱ्यांक आमी दिवंक आमकां जोण एकल्याक कृपा दी म्हूण नेमिसा परितनांतल्यान मागुया